मिसाची सुरवातेक गायन घेवया. सर्वेस्पराची सेवा करात. उल्हासानी सर्वेस्पराक वाकाडात सगळ्या मनशां नो देवाक गायन करात. उल्हासानी सर्वेस्पराक वाकाडात सगळ्या मनशां नो देवाक गायन करात. सर्वेस्पराची सेवा करात. आनंदांताची भक्ती करात. सुरगितां गावून गावून भितर सरात. संतोषाने याद देवा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे हे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमी व्हडे खुशालकायेन आनी व्हडा दोबाज्यान फ्रांसीस शावेराची परब समोर उमतां. फ्रांसीस शावेर आपलो देश, आपलें गांव घर सोडून भारतांत आनी आसियेच्या दुसऱ्या वाठारांनी आयलो. कित्या पासत? पयले सुवातेर देवाच्या जेजूच्या मोगा पासत आनी दुसरे सुवातेर हें देवाचें उतर सगल्यांक पसरायचे पासत, सगल्याक शिपोडचे पासत. आनी ह्या पासत ताणें चुकय नासतना शुभ वर्तमानाची परगोटणी केली. जावं इंडियेन, जावं मलेशिया, सिंगापूर, हाँगकाँग, चायना, माकाव असल्या देशांनी आपलें हें मिसांव ताणें फुडें व्हेलें. दुसऱ्या उतरांनी आमी म्हणूंक जाता, आयच्या शुभ वर्तमानांत जें आमी आयकतले हांव तें ताणें आपल्या जिवितांत पाळलें. एक खरो मिशनार तो जालो. आयज आमी ताका मिशनरांचो मिशन्साचो पात्रोन म्हूण पाचारता. गोंयचो साहेब आमकां सगल्यांक किरीत भाशेन शुभ वर्तमान परगोट करूंक, हे शुभ वर्तमानाक सोंपता तसलें जिवीत जिवंक आमकां कृपा आनी बळ दिता. तर ताचोच आशिर्वाद आमी ह्या मिसा भेटेन दर एकल्याक मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. सगलीं बरोबर म्हणया. हांव पातकी सोर आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या बसत भाग्य सदांच सांकवार मारी सगल्यांक दिवताक आनी भोगतांक. आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कर. हे परबे निमतान आमच्या सोडवंडरा देवाची तूस करून आमी मोहिमा गायतल्या. मोहिमान देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सोर पदवेदार देवा, देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाखाणटा. मोहिमान देवा उंच
सुर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्याची सुक्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवाचे शेडे तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कोर तुम बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे मोहिमान देवाक सुर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेची सुक्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर मोहिमा देवाक सुर्गी आनी शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थुया. ह्या मिसाचें इतेसांव सोंपून गेल्ल्या चोकी कामारा आका सुर्गीचें सूख मागोंक हें मिसांव भेटयता. तशेंच आयज आमी मागुया जोल्म दीस पाळटल्या मिसीस तेरेजा डिकोस्ता, जोल्म दीस पाळटल्या मिसीस कार्लोता कोलासो, तशेंच 21वो जोल्म दीस पाळटल्या मिस सोलोनी डायस, आपलो जोल्म दीस पाळटल्या मिस एमा सिक्वेरा वाज, तशेंच जोल्म दीस पाळटल्या मिस्टर रोजारियो झेवियर डी सिल्वा, जोल्म दीस पाळटल्या मिस फ्रांसिया परेरा, तशेंच जोल्म दीस पाळटल्या स्टॅनफर्ड डी मेलो, काजाराचो वार्शीक दीस पाळटल्या मिस्टर एंड मिसीस फ्रांसिस्को ब्लाजिया de Norona. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बाग्योन फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देशा देशांच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेन भितर घेतली. त्याच आमच्या मोगाळ सोडवणदाराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजाल आसूं आनी ताचेर बाबार दवरतल्या पवित्र सोबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. जेरमायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकारच्या आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मुचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकलो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटा ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलें तांकां सांग. तांकां भिवूं नाका, कित्याक तुजें राखण करूंक तुजें सोवें हांव आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर. तेन्ना सर्वेस्पोरान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पळय,
म्हजीं उतरां तुज्या तोंडान हांव घालतां. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब गायोन जावन जातलो. सगल्या संवसाराक वचा शुभ वर्तमान परगट कोरा. सगल्या संवसाराक वचा शुभ वर्तमान परगट कोरा. सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणा. सोर्बोय पुरजानो यावेक नावाडा. जबाब सगल्या संवसाराक वचा शुभ वर्तमान परगट कोरा. ओचूय मोगाची ताची तिरकुशी. दयाळ आमचो देव सासनाक विस्वाशी. जबाब सगल्या संवसारात वचा शुभ वर्तमान परगट कोरा. भाग्यवन पावलून कोरीतकारांक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हळ्यार म्हाका वडवीक न्हय. तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे कुशेन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे कुशे विणें हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता तें होक सोडून हांव तें फुकट परगटां तातूंच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. अशक्तांक जोडून घेवंक अशक्तां बरोबर हांवूय अशक्त जालो. थोड्यांक पूण कशे भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानान म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. उद्गार. बापाचें उतर तो ताच्या मोगाची खबर सांग. जेजू काळोखांत तूं स्वार्थो आमकां बापाशी पावोंक घे. हालेलुया, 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 हालेलुया.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगले रोचणेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सोत मानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सोत मानिना जायत तो कास्तीचें फर्मोण घेतलो. सोत मानतल्या बरोबर ह्यो कुणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, आठव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप दवरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय तीं पितीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंताचेर हात दवरून तांकां बरीं करतलीं. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगले कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातोल्या विजमितां उदेशीं तांचें उतर थिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, फ्रांसीस शावेराचें जायतें आमकां देवसांव, जायतो आमकां ताचो मोग. आनी हें देवसांव आमी दर वर्सा कोण तीर दाखयता तेन्ना आमी ओल्ड गोवा वेताल्यो. गेल्ल्या वर्सा हांव थंयसर आसलो एक दियाक कसो. सगळी मांडावळ बरे भाशेन करूंक आमी थंयसर वावुरताल्या. 2 तारखेर रातीक जेन्ना जायतो न्हूच फकत गोंयचो पूण गोंयचे भायलो लेगून जायतो लोक थंयसर येवन रातचो रावता. किरीत भाशेन 2 तारखेर सांजेच्या वेळार बेलगांव आनी दुसऱ्या वाठारांतले भावार्थी येवन आरती पुजा थंयसर करतात. मिसां भेटो आमी दिसा उजवाडाच्यो पळयल्यात आसतल्यो, पूण रातचो जायतो भावार्थी लोक थंयसर ते कंपावंडान तेस मागणें करता. दिसाचें देवसांव जाता, दिसाची आमी मिसां आमी पळयता, आदीं आमी पळयल्यान. कित्या पासत मोगाच्या इश्टान हें देवसांव काय? कित्या पासत इतलो आमकां फ्रांसीस शावेराचो मोग काय? न्हूच फकत फ्रांसीस शावेराची कूड आमच्या गोंयांत आसा म्हणून, पूण अदीक करून ताणें ह्या जेजूच्या उल्याक आयच्या शुभ वर्तमानांतल्या उल्याक होयकार दिलो देखून. कित्याक तो एक धर्म परगटणार जालो देखून. प्रितीच्या इश्टानो, आपलें गांवघर सोडून आपलो देश सोडून भारतांत तो आयलो. सोंपें न्हय आसलें. त्या तेंपार बोटींनी ट्रॅवल करूंक कितल्याच म्हयन्याची वाट सोंपें न्हय आसलें. तशेंच भारतांत येवन थंयसरल्या लोकांची भास सोजमूंक जाय, थंयसरल्या लोकांचो कल्चर सोजमूंक जाय, सोंपें न्हय. पूण जेजूचो तो गोवाय कसो, जेजूच्या भावार्थान ओकोण थीर जालोलो एक शीस कसो तो हें सगळें करता. न्हूच फकत भारतांत, उपरांत मलेशिया, सिंगापूर, हाँगकाँग, माकाव, चायना, जपान ह्या देशांनी पासून तो भारी वावुरलो. कसलो वावर? फकत धर्म परगटणेचो वावर, जेजूची ओळख दिवपाचो वावर. हो वावर आयच्या शुभ वर्तमानान जेजून दर एका आपल्या शिसाक दिल्लो आसा. जेजू स्वर्गार वेच्या आदीं आपल्या शिसांक हो वावर दिता. कितें म्हणून? आख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगले रोचणेक शुभ वर्तमान परगट करात. आनी जेजूचो खरो शीस कसो फ्रांसीस शावेरान हो वावर आपल्या भुजार घेतलो आनी मरो पर्यान ह्या वावराक, ह्या मिसावांक ताणें खान मारलें. हो जेजूचें मिसांव ताणें शार्ती पावयलें. आयज आमी ताची परब करता जाल्यार, आयज फ्रांसीस शावेराचें आमी देवसांव करता जाल्यार
ताचे कडल्यान आमी देख घेवंक गरज. आमचे मुखार तो एक नमुनो कसो दिसता दिसपोटी जिवितान जेजूक आमी गोवाय दिवंक. आपल्या बेसा प्रमाणे आपल्या वावराच्या सुवातेर शुभ वर्तमानाचे परगोटणार आमी जावंक आयज दर एकल्याक आमकां उलो आसा. खेरीत भाशेन आमच्या घरांतूच, आमच्या कुटुंबांनीच, आमच्या समुदायान, समाजान, आमच्या वावराच्या सुवातेर, आमच्या इस्कॉलांनी, आमच्या ऑफिसांनी क्रिस्ती तत्वां मुल्यांक सोबतात असलें जिवीत जिवन खेरीत भाशेन हे शुभ वर्तमानान आसलेलीं तत्वां मुल्यां, हे शुभ वर्तमानान आसलेलें बरेंपण, जेजूचें देवाचें उतर आमी आमच्या उतरां कोरनांतल्यान परगट करूंक फ्रांसीस शावेराचे मजतीन त्याच जेजूचे कृपा आनी बळ आमकां दर एकल्याक मागुया. सगळीं आमी उबी रावया. ह्या वेळार आमचो भावार्थ आमी उचारतल्या. सगळीं बरोबर म्हणया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या असणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सांबावलो, आंकवार मरयतान जल्मलो, पोंस पिलाताका ताणें खोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांचवे आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकठांय, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बसूया. गायन घेवया तुकाच बापा. तुकाच बापा सोर मोचे दिता तुका एकाने, तुकाच भोगता सोर मोचे तुझेच ते कुरकाशेले, मोचे हात घे, मोचे पाय घे, स्वीकार कर भोगता कोशे, तुजो मोग परगट करून शुभ खबर सगळ्यांक दिवूं. म्हज्या भयणी भावने म्हज्यान तुमच्या हातांतलें बलिदान सोरपदा देवाक मानता तसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा सर्व मनशांच्या तारका, आमा मनशां पासत खुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. खुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक बागयोन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावा भयणीं बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरांत तशेंच जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानांक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत इबाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस शावेर तुज्या भोगताच्या मनांक ही परब समोरुमूंक
तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय उंच सर्गी तुका सय सय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासूंक तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगोठुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कोर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आम्हा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती, भाग्योन धरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन सगलीं बरोबर म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात.
देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कोर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या म्हजे तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, बागयोन फ्रांसिसाच्या काळजान पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय. ताचे असले उर्बेवून धर्म परगोडणार आनी वीर भोक्त आमचे मदें उपजय आनी आमी सगलीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोंपतात तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्यांक तुवें बासायलाय तें इनाम जोडूंक पावू. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र संस्कारान वांटो ह्या वेळार आमी घेवया.
आमचो सोमी, आमचो दोनी, आमचो सोडवंडार ह्या वेळार आमचे मुखार आसा. आपले मिसांव आमकां दितलो. आपल्या शिसांक आपले धर्म परगटणार करूंक पाठयतलो होच तो सोमी जेजू क्रिस्त. ह्या सोम्याची खबर घेवन फ्रांसीस शावेर देसा देसांनी भोंवलो. होच तो सोमी जेजू क्रिस्त मोरो पर्यान फ्रांसीस शावेर ह्या सोम्यांक विस्वाशी रावलो. आमच्या सोडवंडाराक, आमच्या सोम्यांक, आमच्या दोनयांक ह्या वेळार मान बागोवन आमी नमस्कार करुया. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. दिसा दिसपट्टी जिवितान जाय तें बरेंपण आमच्या सोम्या कडल्यान आमी अनुभवता. दर दिसा कितल्याशाच बेसावांनी आशिर्वादांनी तो आमकां भरता. ह्या वेळार दिनवाशी काळजान ताचे उपकार आठोवया. खेरीत भाशेन आमच्या दर एकल्याच्या जिविताच्या देण्या पासत ताका आर्गां मोहिमा दिवया. तशेंच आयच्या दिसा जोल्म दीस पाळटल्या आमच्या भयणी भावांक जेजू मुखार दवरुया. तांच्या जिविताच्या देण्या पासत दिन वासुया. तेरेजा डी कॉस्ता, कार्लोता कोलासो आयज 21वो वाडदीस मनयतल्या. सोलोनिडायस, एमा सिक्वेरा वाज, रोजारियो झेवियर डी सिल्वा, फ्रांसिया परेरा, स्टॅनफर्ड डी मेलो ही आमची भावा भयणां आपलो जल्माचो दीस पाळटात. तांच्या जिविताच्या देण्या पासत देवाक आर्गां मोहिमा दिवया. तशेंच काजाराचो वार्शीक दीस समारंभतल्या मिस्टर एंड मिसेस फ्रांसिस्को ब्लाजिया द नोरोना तांच्या लग्नीक जिविता पासत देवाक आर्गां दिवया. तशींच जायतीं आमची भावा भयणां आसतलीं जांकां आमी वळखता, जांचो आयज वाडदीस, जांचो आयज लग्नाचो दीस. तांच्या जिविताच्या देण्या पासत देवाक दिन वासुया. तुझी बरेपणा कुशीनी आलतेल्या तुझो गुणीत मोग कसो म्हूण मेस्तल्या. तुझी पदवी मोहिमा कशी पळयतल्या. तुझे उपकार दोनिया
मोगाच्या इश्टानो, कितली गंभीर परिस्थिती, कसली पिडा उप्रोसल्या ती आमी जाणा. ही आगोड परिस्थितीन आमकां सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या आदाराची चड गरज. आमचे सोस्तंगी आमकां हे पिडेंतलें भायर सरूंक जावचें ना, पूण देवाच्या आदारान, जेजूच्या आदारान आमी हे पिडेंतली, ही अवघड परिस्थितींतली आमी भायर सरूंक पावतल्या. हो आमचो भावार्थ, होच आमचो बोरवोसो. आख्ख्या संवसारभर एपिडेक लागून, कोरोना व्हायरस एपिडेक लागून कश्टवतल्या आमच्या भयणी भावा पासत मागुया. आमच्या बोर्देच्या वाठारांतलींच जी आमची भावा भयणां आसात, एपिडेक लागून कश्टवतात, तांचेय पासत मागुया. आमच्या गोंयांत, इंडियेंत, अमेरिकाच्या देशांत, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, UK, फ्रांस, इटली, स्पेन, जर्मनी, आफ्रिका, मोझांबीक, गल्फ ह्या वाठारांनी आमची भावा भयणां आसात, एपिडेक लागून कश्टवतात, तांचेय पासत आमी किरीत भाशेन मागुया. सोर पदवेदारा आनी काकलुतसारा देवा, तुजे आख्खे रोचणेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस एपिडेक काल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवळायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा योग एपिडेक लागून दोगतोल्या भावा भयणांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बळ आनी शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सुरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या एक गुणाधीक वखद बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सेरकाराक आनी भोव करून भलायके अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेचो उजवाड तांकां फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं.
soinica sodans zoiti vontu cor maca tu Jesus cha soinica sodans zoiti vontu cor maca San Francisco Xaviera Tujikuru Goya Shara Tu Jesus já soinica saudades zoiti vot cor maca Tu Jesus já soinica